Hello? Atendi, fond gina gina go. Nin tur da igla gon tapo la uno beja. Ta shen go. Tu me kine tsuko karta te ka mashe lok tapo itlet nu nga mashe. Ho, tsuko karta le tapo nga ya mungo. Ho, ye, tu ko fond gina karta lo na ilek sa unu ngo ta panjati che. Kona mata maru ya go. तुमच्या म्हाका एक सांग, तुगेलो बाबा आसा पळय केन्नाच गांवांत काय कसल्या कार्याक ना, तो इलेक्शनाक उबो रावला. आई तुगेले केन्नाच खंय कोणाक पावली ना, ती इलेक्शनाक रावल्या. काका तुगेलो तो तवनाच बेकार, तो इलेक्शनाक रावला. तिंकां मतां मारून किन्या म्हणून कपलाक. हय तशें मुगो गोंयांतले लिस्ट काडलें गो जाल्यार मजा कितें जाल्या, पंचायतीक इलेक्शनाक रावल्या पळय ते कोण थोडे जाण बाबडे सिरियसली रावल्या गो, पूण थोडे जाण आसा पळय ते कोण बेकारा न्हू. चल कितें करुया, इलेक्शनाक रावया, पंच जावया, पगार मेळटा न्हू गो. थोडे जाण रिटायर जाल्या मुगो, आनी रिटायरमेंटाक कांय काम ना म्हणून इलेक्शनाक रावल्या. हय हय, आनी थोड्यांक कितें केल्या, आमदार मंत्री आहा पळय तिंच्यांनी उबे केल्या, ते निवडून येयले न्हू, हे तेंच्या दारान वचून बसपाचे. हय हय, ते आपल्यो दर्यो ते आपल्या हातीन धरता मुगो, आनी हांकां जाय तशें नाचयता. म्हणू म्हणटा की आमी कोणा मतां मारुया जाणा. हय तो आमी कोणाक मतां मारुया जाणा, जे कोण खरेंच केन्ना तरी बाबा किऱ्या बद्दल उलयल्या, ग्रामसभेक वचून चार शब्द काडल्या, गांवा बद्दल कितें, असल्या लोकांकूच आमी मतां मारून दिवया. कोणूय आसूं, म्हाजो भाव जायना, काका जायना, सोयरो जायना, ओ तसल्यांकूच निवडून दिवं, नाल्यार हिंका दिवन कितें उपयोग गो. थोडे जाण मुगो थोडे जाण उबे रावल्या पळय ते फेसबुकार आनी वॉट्सॅपा वयले एक्टिविस्ट, रस्त्यार केन्ना देवना पूण इलेक्शनाक रावल्या. हय म्हणटगीर हांव कितें म्हणटा, महात्मा गांधीन कितें म्हटलेलें याद आसा मुगो, महात्मा गांधीन म्हटलेलें म्हणजे खरो भारत देश सोदून जाय तुमकां जाल्यार गांवान वता म्हणून. गांवान वता म्हणजे पंचायत बरी आसूं जाय, पंचायत तर पंच सरपंच बरें आसलें जाल्यार पंचायत बरी, पंचायत बरी जाल्यार गांव बरी, आनी गांव बरो जाल्यार देश बरो न्हू गो. हय इतलीं वर्सां येत आतां पंच बी जाता पळय कोणाची, ते राव इतल्याच खातीर रावता, कोणाचे घरांत घरांक नंबर दिवपाक पयशे मेळटा, व्हडले व्हडले बिल्डिंगांचे हे दिवपाक पयशे मेळटा म्हणून हे धंदो म्हणून रावता. तेंकां सगळ्यांक जाग्यार बसोवया ह्यो फावटी. हय म्हणून हांवें तुका फोन केल्लो की आयची रात आसा न्हू आमकां चिंतपा खातीर. हय गोंयांक गोंयांतल्या प्रत्येक मनशान चिंतले न्हू, कोणूय आसूं सगळेंच वायट आसा म्हणटा न्हू गो, पूण तितले तितू कोण बरो आसा तो. हय आयची रात आनी फाल्यांची रात चित मुगो, आनी बऱ्या मनशाक मात निवडून दिया नाल्यार आमी गांवाची वाट लायतली. हां हय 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 बरें बरें, त्या खातीर फोन केल्लो. बरें बरें, मागीर रिजल्टाक मेळया. बाय बाय.